Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. की भारत सरकार ही भारत सरकारान बिरसा मुंडाक हें ट्रायबल कम्युनिटीचें एक आयकॉन म्हणून समोर हाडलें आसा आनी तांच्या जयंती निमित्तान जनजाती गौरव दिन म्हणून ताका भारत सरकार मान्यता दिल्ली आसा आनी त्या निमित्तांतल्यान सबंद देशभर, भारतभर 15 तारीख ते 22 तारीख पर्यंत म्हणजे एक वीक सेलिब्रेशन करता. बिरसा मुंडा ह्या आदिवासी समाजांतलें एक दैवत अशा प्रकारची ती मान्यता दिल्ली आसा आनी तांणी केल्लें काम म्हणजे आमच्या आदिवासी जी संस्कृती आसा ती संस्कृती जतन करपाच्या दृश्टिकोणांतल्यान केल्लें काम, तशेंच ब्रिटिशां विरुद्ध तांणी जो लढो दिलो त्यामुळे एक थोर स्वातंत्र्य सैनीक म्हणून एक आदर्श समज संपूर्ण आदिवासी समाजा समोर समोर आसात. प्रोग्राम जो आसा न्ही, फाल्यां सकाळी फाल्यां फाल्यां 15 तारखेक तांची जयंती आसा. तेन्ना सकाळी 8:30 वरांचेर रॅलीचें आयोजन जें आसा की बलराम शिक्षण संस्थेचें जे संकुल आसात की त्या आवारांतल्यान आमोणे गांवांतल्यान ती मोठी रॅली सुरू जातली आनी हे सबंद दीसभराचो कार्यक्रम जो आसा की आदर्श ग्राम आमोणे पैंगीण हांगा मोठ्या व्हडल्या कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा.